Isaiah chapter 35 जेरुसाल्याचें जोयत. ओरोणे आनी सुकी कोर्दी जमीन खुशाल जावं पाड जमीन संतोसूं आनी सालकांनी फुलोन येवं तिका भरपूर फुलां फुलूं ती संतोसान मुरगोटूं आनी आनंदान गितां गावूं तिका नेटोवंक दिल्ल्या लेबनोनाची महिमा कार्मेलाचो आनी शारोनाचो प्रताप अशी सगल्यांक भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या देवाचो प्रताप. सगळे थकलोले हात घट करात, कडकडटलीं धोंपरां थीर करात, भिवकुट्ट्या काळजांक सांगात, धीर घेयात, भिवू नाकात. पळयात हो आसा तुमचो देव, सूत घेवंक आनी नीत करूंक दिवंक देव येता. तो आपुणूच तुमकां सोडूंक येता. तेन्ना कुड्ड्यांचे दोळे उगडटले, भेऱ्यांचे कान उक्ते जातले. तेन्ना मेरवा भाशेन थोंटे उडी मारूंक लागतले. मोन्यांच्यो जिबो आनंदान गायतल्यो, कित्याक ओरोण्यांत उदक व्हांवतलें, पाड जाल्ल्या गांवांत झरी फुट्टल्यो. कोर्दे जमनीचें तळें जातलें आनी सुके भुंयमींतल्यो फुट्टल्यो उदकाच्यो झरी. कोले थिकाण करून आसले त्यो धोली लोवयांनी आनी झिलकुटांनी दातयेन भरोन येतल्यो. तेवटेन एक राजमार्ग वेतलो, पवित्र वाट म्हूण ताका नांव पडटलें. अपवित्र लोकांक ते वाटेन वचूंक मेळचें ना. जानवाय नासलोलीं मनशां थंय भोंवचीं नात. थंय शिंव आनीक आसचेच नात. सावजां म्हणल्यार थंय पांय घालचीच नात. सोडवण मेळ्ळोलीं मनशां मात त्या रस्त्यान चलतलीं. सर्वेस्परान सोडयल्लीं सगळीं पोत्तून येतलीं. आनंदाचे उल्हास सोडून तीं सियोनाक पावतलीं. तांच्या माथ्यार पोज्जोळटलो निरंतर संतोसाचो मुकूट. संतोस आनी खुशालकाय तांच्या सांगाता आसतली. दूख आनी हास्कार सुस्कार सोंपतलीं. देवाचें उतर हें.